येवकार तुमकां सगळ्यांक आमची गोवन फामिलीन. आयज आमी आसा ओशिनारियो ते लिस्बोवा. हो जावन आसा एक व्हडलो एक्वेरियम युरोप शारांत, आनी हो एक्वेरियम जावन आसा सगळ्यांत व्हडलो इनडोर एक्वेरियम युरोप शारांतलो. सो आयज आमी आसा लिस्बन पोर्चुगल शारांत पळोवपाक आयल्या ओशिनारियो ते लिस्बोवा. सो ह्या एक्वेरियमाची हांव थोडी बहुत तुमकां जाणवाय दिता. हो एक व्हडल्या कास्टाचो एक्वेरियम जावन आसा. हिंगासर सुमार 1 मिलियन लोक येता म्हणटात ती विजीट करपाक, आनी सुमार 8 हजारां मायस तांच्या लागीं जानवरां जावं नुस्तीं आसात हिंगासर. आनी तेच भाशेन हें एक व्हडलें एक्वेरियम जातूंत रेस्टॉरंटूय बीन आसा. एक दाखविल्लेशें शॉपूय आहा ज्या जाग्याचेर सावन तुमच्यांनी थोड्यो भोव वस्तू तुमच्या फ्रेंडांक व तुमच्या सोयऱ्या दायऱ्यांक व्हरूंक जाता पळय ते हें. आनी चड लायट आसची ना जेन्ना आमी तुमकां हें शुटींग दाखयतलें व ब्लॉग दाखयतलें तातूंत, कित्याक ती म्हणटात की फ्लॅश लायटीन शूट करूंक जायना, आनी दुसऱ्यान निस्ती म्हणटच थिंगासर चड लायटी बीन ना. सो चलया आमी भितर सोदता आसतना वो आतां एंट्रन्स, आनी ह्या एंट्रन्सांचेर वो जायत्यो तांच्यांनी जाणवाय दिल्ली आहा. एक दाखविल्लेशें हें इन्फॉर्मेशन कहें दिल्लें आहा. सो निस्त्या वयर जावं उदका पोंदाक जीं झाडां आसता ताज्या वयर सो हीं आमी आतां पावलीं एक्वेरियमान भितर. सो थिंगासर एक दाखविल्लेशें हें मॅप आहा, आनी त्या मॅपाचेर तांच्यांनी दाखयल्लें आहा की हे वाटेन वचपाचें आनी हिच्यान भितर सरूंक जाय आनी भायर सरूंक जाय पळय तें. कित्याक एक व्हडलो एक्वेरियम म्हणटच मातशें घुसपूंक जाता, पूण जे भाशेन लोक चलता व जे वाटेन लोक वेता तांकां आमी फॉलो करीत वचत जाल्यार आमी सारकी पाता. सो पयलेंच आमी जेन्ना भितर सरलीं तेन्ना आमी इल्ली लाकी जालीं, आनी आमकां पळोवपाक मेळ्ळें की थिंगासयले जे लोक काम करता तो नुस्त्या जेवण घालतालो. सो ते सारके सोकला उदकान वेतात आनी थिंगासर नुस्त्या जेवण घालतात. सो वो जावन आसा ताजो लेवल. एका लेवलाचेर हें आहा भितरल्यान जें एक भायल्यान आहा तांचें, थोडे भोव आयस घालून तांच्यांनी भायल्यान दवरलेलें आहा. तेच भाशेन भितरले वाटेनी तांच्यांनी अंडर वॉटर नुस्तीं दवरलेलीं आहा. सो हीं जीं आमी पळयतात तीं जावन आसा अंडर वॉटर नुस्तीं. आनी तेच भाशेन मागीर हिंगासर भायल्यानूय थोडी भोव नुस्तीं आहात जी तांकां दाखयली. ही शेड कही आहा, उकटी म्हणून उकटी ना ती, शेड कही आहा तांच्या वयल्यान. पूण सुकणी जावं पँगविन्स हिंगासर तांच्यांनी दवरलेलीं आहात. हिंगासर जायते भाशेची पँगविन्स आहात, आनी डिफरंट डिफरंट स्पिशीज तांच्यांनी एकठांय करून दवरलेली आहा. त्या पँगविनाचेर एक इंट्रस्टींग गजाल म्हणल्यार तांच्यांनी थंयसर त्या पँगविनांचेर एक लेबल कहो, एक टॅग कहो मारलेलो आहा, वो एक बँड कहें म्हणूया तांच्यांनी घातलेलें आहा. तुमकां दिसती पडटा पळय एक तांबडे कलराचें बँड पळय तें. सो त्या बँडाचेर तांची नांव बरयल्लीं आहा. वो बँड आहा पळय थिंगासर एक व्हडलो बोर्ड आहा, एक सायडीक तांच्यांनी एक व्हडलो बोर्ड दवरला. त्या बोर्डाचेर सगल्या पँगविनांची तांच्यांनी नांव बरोवन दवरलेली आहा. सो हें पँगवीन पळयात काय बरें भितर लिपून रावलां. सो आमी तांकां दाखयलें हें शूट कहें काडलें. आनी हें जें तुमी दोहें दोहें पळयतात त्या रॉक्सांचेर तें जावन आसा आयस. सो ते व्हडली व्हडली आयसाचे ब्लॉक्स कहे थिंगासर घालतात, आनी थिंगासर मागीर तांकां आयसाची ती थोंडाय मेळतात. कित्याक पँगविन चडशीं थोंड थोंडूच जाग्यांचेर आसतात. सो जेन्ना ती तांकां थोंड जाग्यांनी हाडून दुसऱ्या जाग्याचेर घालता म्हणटच तांकां हें पळयचें पडटा की जीं ती पँगविन्स आहा पळय तांकां त्या क्लायमेटा प्रमाणे कहें दवरचें पळय तें. म्हणटच ताका लागून तांच्यांनी हिंगासर व्हडले व्हडले आयस ब्लॉक्स दवरलेले आहा, कित्याक ते प्रमाणे थिंगासून बरी थोंडाय कही आसता आनी ते क्लायमेट त्या पँगविन्सांक सूट करता. सो तुमकां पयलें हांवें जें पँगवीन दाखयल्लें ताजेर रेड बँड आहलें, दुसरें पँगवीन आहा ताजेर ब्लू आहा, थोडीं पँगविन्स आहा तांचेर येल्लो आहा. सो
ती सोगली जी इंगासूर काम कोतात वो इंगासूर आहात तांकां जॉन दिवपाक वो सोगली तेंचे परामोस करपाक ती सोगली दिसतू जाणा हिचे पँगवीन हिचे पयतें आनी त्या प्रमाणे ती तांकां आपयतात. थोडी पँगवीन्स उदकांनी भितर हाल्ली, थोडी पँगवीन्स भायल्यान हाल्ली, आमी लाकी हाल्ली. थोड्या लोकांक पँगवीन्स ती पळोवपाक मेळनात कित्याक ती उदकानूच स्विम करतात, पूण आमकां ती सकाळी पळोवपाक मेळली आनी वयरी हाल्ली ती पळोवपाक मेळली. तुमकां आतां आमी दाखयता हिंगासोर तांची सगळीं ना जी बोर्ड तो जाग्याचेर एक धाकटुलो हो बोर्ड आहा आनी त्या बोर्डाचेर तांणी ना बरयल्या. हें जें आमी आतलान दाखयता पळय तें आख्खो आयसाचो ब्लॉक व्हडल्या कास्टाचो तिसोर व्हडलो आयसाचो ब्लॉक आहा आनी तिंगा भितर मागीर उदकान तीं फ्री रावतात. आनी एक आनी दोन ना जायतींच आहा, 30-40 सुमार पँगवीन सिंगासोर आसतली. ती कितें खातात वो तांची कितें आवड वो ती हिच्या गांसान तांच्यांनी हाडल्या ताची सगल्याची शिकवण तांच्यांनी तिसोर नोटीस बोर्डाचेर एक बरे प्रिंट कहो काडून डिस्प्ले केला. सो आतां आमी पळोवया ही निस्ती. हिंगासोर दोन निस्ती हाडली आनी ती सारकी रॉकाक तेंकून जमनीर सारकी हाडली. ती आमकां दिसती पडूंक ना आनी मागीर ती जुब्ब करून आमच्या दोळ्या फुडल्यान जाली. आमी वयर निस्तीं सोदता, निस्तीं हीं आहा, निस्तीं हीं आहा काय म्हणून, आनी वयर पळयत जाल्यार कांयच दिसचो ना. आनी ती सारकी सोकला जमनीर येवन त्या फातरां कुशीक तेंकून हाल्लीं. हिंगासर आनी एक पँगविनाचीच खूब ही स्पिशीस आहा आनी ती बरी उदकान भितर वेतालीं आनी भायर सरतालीं, भितर वेतालीं आनी भायर सरतालीं. पूण मागीर जेन्ना आमी शूट करूंक लागलीं तेन्ना ती भितर वचूंकूच ना. सो मागीर आमी मुखार गेलीं आनी मुखार आमी हीं निस्तीं पळयलीं. हिंगासर दुसरे दुसरे भाशेची जायती स्पिशीज आहात, जायते भाशेची निस्तीं तुमकां पळोवपाक मेळटली. निस्तीं पळोवन तुमी थकची नात, ती निस्तीं हिंगासर आहा. आनी स्टिंग रेजूय आहात आनी तांच्या सगळ्यांच्यो शेपड्यो कातरून उडयल्या. जे म्हणटात की वागोयाची शेपडी जरी तर लागत जाल्यार मनशाचो आत कुसता वो पांय कुसता वो ही जरी लागत जाल्यार मनशाक मागीर त्रास जाता म्हणून तांच्यांनी सगळीं ती कातरून उडयल्ली आहा. आनी मागीर हिंगासर तांच्यांनी एक दाखयलें हे म्हणजे चलून वेता थंयसर जेन्ना ही सुकणी ना वो निस्ती ना वो म्हणजे हे पळोवपा सारकें कांय ना. थंयसर तांच्यांनी बरें हे फोटो बिटो लावन म्हणजे ही सगळो लोक जो कॉन्ट्रिब्यूट करता, हेल्प करता ते एनवायरमेंट क्लीन करपाक, जे उदकांनी प्लास्टीक आसता वो कचरो लोक उडयता आनी ते हें साफ करता पळय तें. हिंगासर एक दाखयली ही भुरग्यांक गेम कही हाडली आनी थिंगासर तीन पार्टांनी नुस्तें दवरलेलें आहा आनी तुमच्यांनी गॅस करूंक जाय हिंच्या पार्ट हिंच्या त्या नुस्त्याक लागता पळय तो. म्हणटच भुरगीं जेन्ना वाजयतात वो तांकां म्हणजे बोर जाता जाल्यार मागीर एक दाखयली दाखयलीशी ही एक्टिविटी कही तांच्यांनी धाकट्या भुरग्यांक दवरलेली आहा ती बोर जायना जावपाक. म्हणटच फुडें आमी या फुडें हिंगासर कॉरल म्हणटा पळय ते हे ते कॉरल सगले हिंगासर तांच्यांनी दाखयल्ले आहा जे जमनी आसता पोनाक सारके आनी ते तांच्यांनी सगले हिंगासर डिस्प्लेक दवरलेले. तेच भाशेन निस्तीं मेल्या उपरांत मागीर निस्त्यांची ती बोडकां जीं आसतात कांटे कहे आसतात ती तकल्यो वो तांची दांत ते सगले तांच्यांनी थंयसर डिस्प्लेक दवरलेले आहात. म्हणटच एके भाशेन तांच्यांनी जायती एका निस्त्याची जाणवाय कही आमकां दिल्ली आहा. तांची कात कही आसता, तांची कट्टां कही आसता, तांचे दांत कहे आसता वो तांचे तोंडाचो स्ट्रक्चर कहो आसता पळय तें सगलें तांच्यांनी हिंगासर सांगलेलें आहा. आनी थिंगासर मागीर एक तांच्यांनी डिजिटल टीवी कही ती तुमी टच स्क्रीन ती तुमी कितें वस्तुकात लायत जाल्यार एक एक भाशे जाग्याचें लोकेशन वो त्या जाग्याचेर केहें कितें आसता पळय तें तांच्यांनी दाखयल्लें आहा. हिंगासर आमी स्टार फीश पळयलें, बरें व्हडलें स्टार फीश हाल्लें. चडशीं हीं दिसूंक नात पूण ती सारकी देगेर पाक्कून हाल्लीं आनी तेच बराबर थिंगासर शिणाण्योय हाल्ल्यो थोड्यो ब्यो. शिणाण्यो त्यो हो कट्टांक आसता म्हणून आमकां केन्ना खबर ना हाल्ली. मागीर तिसर पयली तेन्ना आमकां गोमली की शिणाण्यो त्यो हो कट्टां हेंचेर फातरांचेर ह्यो लागून आसतात म्हणून. सो तें मातशें आमकां गोमलें. थोडे जाग्यांचेर गोंयान लोक जाणा, आमी रावता थंयसर आमकां तितली नॉलेज नाहल्ली म्हणटच गोमलें आनी
बरें कितें एक नॉलेज कही आमकां मेळ्ळी. आनी असो रानींग दोन स्टार फिशां आहलीं, डिफरंट डिफरंट कलराचीं आहात तीं स्टार फिशां, आनी पळोवपाक बरीं दिसतात. आनी भितर जेन्ना आमी भितर सरता, भायल्यान आमकां एकदम गरम, चड गरमी आसता, पूण भितर जेन्ना सरलें की थंड, नायस वेदर कहो, आनी वतूय ना, आनी चड गरमी ना, आनी बरें शांत सेगात कहें, उदकाचो सावंड बरो येता, आनी बरें दिसता भितर गेलें की. हिंगासर आमकां सी लायन्स दिसती पडले, दोन सी लायन आहले, आनी ते बरे स्विमींग कोत्ताले, आनी दोगूय एक एकलो एके वाटेन येतालो जाल्यार दुसरो दुसरे वाटेन वेतालो. सो ताका आमी पळोवन एक 10-15 मिनट्स काडले, पूण थंयसर तांच्यांनी मेन्शनूय बीन केल्लें आहा की तुमी जरी तर हिंगासर येशात ह्या जाग्याचेर जाल्यार मातशी पयसूच राहात, आनी फोन बीन सगळे तुमचे भितरले वाटेन दवरात, भायले वाटेन दवरी नाकात, कित्याक जुब्ब करून पडलो जाल्यार मागीर प्रॉब्लम नाका, आनी नुस्त्यांकूय बीन आमच्यांनी कांय हावंक करूंक जायना. म्हणटच तो बरो स्विम करतालो, एके वाटेन वेतालो, मागीर तिसरसान टर्न घेतालो, दिसतू जाण आहलो तो, आनी मागीर तो थिंगासान टर्न घेतालो, आनी परतून हिंगासर येतालो, आनी ते बीन सारके ऑपोजीट डायरेक्शनान, एकलो ते वाटेन वेतालो जाल्यार एकलो ये वाटेन येतालो. सो तांकां पळोवपाक एकदम बरें दिसतालें, आनी बरें स्विमूय करताले ते. आमी म्हणलें की हें आमी एक शूट करचें म्हणून. आनी ही जावन आसा, आनी हो जावन आसा आख्खो तो सकयले वाटेन अंडरग्रावंड. तो आतां आमकां एक लेवल सकयल देवंक जाय, अंडरग्रावंड वचूंक जाय, आनी अंडरग्रावंडान ही सारकी ग्लास, थीक ग्लास आसता तो, आनी त्या ग्लासा भितर ही सगळीं तांच्यांनी निस्तीं घातलेलीं आहा, दुसरे दुसरे भाशेचीं निस्तीं आहा, शाकां आहा, आनी दुसरीं निमोशे, आनी कितें कितें डिफरंट डिफरंट भाशेचीं निस्तीं तांच्यांनी घातल्या. आनी फाटले वाटेन एक बरो सोफा कहो तांच्यांनी घातला, जाय जाल्यार थोड्या लोकांनी सोफाचेर बसूंक जाता, आनी जरी तर सोफा भरलेलो आहा जाल्यार मागीर लोक थिंगासर जमनीरूच बसता आनी पळयता, आनी एकदम बरें दिसता. हिंगासरसान हिंगा येत आनी ह्या जाग्यार पावत जाल्यार एक 15-20 मिनट्स तर हिंगासर रावंकूच जाय. 15-20 मिनट्सां पयलीं कोणूच आलो ना थिसयलो. आनी डिफरंट डिफरंट नुस्तीं आसता, आनी व्हडलो सर्कल कहो तो, सर्कलान आहा तें व्हडलो सर्कल. सो एके भाशेचें नुस्तें फुडें वेता, तें घुंवता आनी येता म्हणल्यार मातशें हें रावंक जाय, एक वेता दुसरें घुंवता आनी येता. आनी जरी तर आमी ते वाटेन वचत जाल्यार हे वाटेन कोहली नुस्तीं आहा पळय तें आमी मीस करता. सो एक 5 मिनट्स तुमकांय आमी दाखयता की कितें तीं नुस्तीं बरीं स्विम करून येतात, आनी कितें पोत्तून वेता पळय तीं. हिंगासर एक नुस्तें हाडलें, भितरूच हाडलें, भायर सोरोन हाडलें, पूण ताका बरी ताजी हें कितें स्केल्सांक तांचे बरो शेड कहो आहलो, पॅटर्न कहो त्या नुस्त्याक बरो दिसतालो. आनी एक एक पाटी आमी हलीं नुस्तीं पळयना, आमी गोंयान आसता, हांव गोंयान रावता, आनी गोंयकारां नुस्तें म्हणल्यार पिशी म्हणटात, पूण एक एक जाग्यांचेर एक एके भाशेचीं नुस्तीं आसतात, हलीं नुस्तीं आमी देखून केन्नाच पळोवंक ना. ही जावन आसा लेप, ही आमचे गोंयचे हले लेपोनी, हिंगासर राउंड लेपो आसतात, आनी तिका सोल फीश म्हणटात, एके भाशेन सोल फीश म्हणटा, पूण लेपेचीच जात कही, लेपेच्या जातींतली कही, वय वांकड्या तोंडाची आनी दोळे भायल्यान आनी सारकी जमनीर आसतात, आनी सारकें डीप पळोवपाक पडटा ना जाल्यार ती दिसती पडोनान वय. सो आमकां 3-4 दिसती पडली थंयसर. मागीर ही जी नुस्तीं आहा जी आतां आमी तुमकां दाखयल्या स्क्रिनीचेर, ती नुस्तीं सगळीं कावकान सारकी पोनाक, म्हाका दिसता ती सारकी पोनाक आसतात, आनी ती कावकान रावंक प्रिफर करतात, आनी थंयसर तांकां लायटूय घालूंक ना आनी कांय ना, सारको कावूक. पूण लकीली ते एक नुस्तें सारकें तोंडा फुडल्यान आमचें आयलें भूम करून, आनी बरें दिसतालें पळोवपाक तें व्हडल्या कास्ताचें नुस्तें वय, कहलें नुस्तें आनी कितें म्हणून आमकां खबर ना, आनी ना पळोवंकूय हांव रावंक ना, एक उमेद कही, एक उमेद कही थिंगासर नुस्त्यांची ना आनी वा. मागीर एक सर्टन टायम जालो की मागीर ती ना आनी वा वाचूंकूय मागीर वाज येता, फकत नुस्तींच पळया कही दिसतात. हिंगासर आनी एक नुस्तें आहलें, इफ ते फ्लॅश लायट मारता म्हणजे ती लोक थिंगासर तांकां म्हणजे आपले वाटेन एट्रॅक्ट करूंक सोदता, पूण ती ना आलो ना दिसली, म्हणजे सोकला जमनीरूच सारकी सोकला आसतात ती, वयर वचच नात.
आनी वो एक्वेरियम जो आ जो सकल जो बसूंक जाए आमकां पोवपाक ते दोन लेवलां सकल आसा. वयल्या लेवलाचेर चडशीं शाकां बिकां घुंवतात आनी सारकी सकयल्या लेवल जमनीक देखून पळय तीं सगळीं नुस्तीं आसतात. हें आत्तां आमी तुमकां वयर सावन तें नुस्तें दाखयल्लें पळय तें कलरफूल आनी आतां हें सारकें जमनीचेर आनी ती सारकी स्लो मूव करतात. सुसेगाद आनी सारकी मोठी किती पळय लेप वेता थिंगा सकल सान. इतू लेपो लेपो म्हणल्यार सोल फीश. हा तुम्ही मनशात लेपो म्हणल्यार आमच्या गोंयां वयल्यो लेपो नाचना, पूण ती लेपाची एक स्पिशीस एक जातीचे लेपो हाका जेलीफीश म्हणटात. हे जावन आसा जेलीफीश आनी जायत्या भाशेचे आसतात जेलीफिशां. थोडी जमनीनी आसतात, थोडी वयरी आसतात. हांव तुमकां मागीर दाखयतलीं ती. म्हणून आमी हिंगासर आतां फुडें आयलीं. हिंगासर सकला सकला तांच्यांनी लायट घातली आनी तिंगासर सकला स्टार फीश आहात. एक स्टार फीश शें, एक सोल फीश शें आनी मिक्स आसली हिंगासर सगळीं नुस्तीं आनी चडशीं ही रेंव कही घालून तांच्यांनी दवरलेली तांकां. हे नुस्तें जावन आसा हाका बरी तोक कही आहा. ह्या नुस्त्याक हे नुस्तें आमकां जें दिसती पडलें तोकीचें हें नुस्तें बरी तोंच कही त्या नुस्त्याक. आनी तांचे एका जाग्याचेर थोडीं नुस्तीं तांच्यांनी रेंवन दवरल्या, थोडीं बेश्टी होडयेन कही दवरल्या, थोड्यांचे चडशे हे माती कही तांकां आहा बेस. म्हणटच एक नुस्त्याचे रात वो ताच्या इनवायरमेंटा प्रमाणे तांच्यांनी ते हे केल्ले आहा. सो वो एक आमचो एक खूब बरो एक्सपिरियन्स वो अनुभव कहो जालो आनी जायते पळोवंक आनी शिकूंक मेळ्ळे. हिंगासर दुसरे दुसरे भाशेच्यो बेबक्यो आहात ज्यो तांच्यांनी ग्लासाच्या हितून घेऊन घालून दवरलेल्यो. थोड्यो ओपन स्पेसींनी हाल्ल्यो, थोड्यो ग्लासांनी हाल्ल्यो आनी डिफरंट डिफरंट टायप्स दुसऱ्या दुसऱ्या भाशेच्यो बेबक्यो हाल्ल्यो तिसर. आनी हे जावन आसा त्या बेबक्यांचे स्केलेटन. त्यो घेऊ दिसतात त्योय दाखयतात आनी मागीर तांचो स्केलेटनूय कहो दिसता तेंय दाखयतात. आनी ही जावन आसा एके भाशेची लिजर्ट कही. ती मातशी पाल कही दिसता पूण आमकां खबर ना ती कितें पसंत पळय तें. पूण आहल्लें थिंगासर तांच्यांनी हें दवरलेलें. सो तांच्यांनी जाल्लेंच आसा तांच्यांनी जेन्ना म्हणलें की 8,000 भाशेची स्पिशीज आहात तेंच्या लागीं आनी जनवरां आहात आनी रेप्टायल्स आहात जाल्यार तांच्यांनी तें हें दाखोवंकूच जाय न्ही. बस वय डिफरंट डिफरंट भाशेची तांच्यांनी हिंगासर दवरलेली आहा आनी दाखयली आहा. ही ती एक झाडाचेर वेपकी बसलेली आहा ग्रीन कलराची. आनी तेच भाशेन व्हिडियो काडटना सोदूंक पडटालें की हिंचर कितें लिपलेलें आहा पळय तें. ती एक लिजर्ट हिंगासर डिफरंट स्पिशीज लिजर्टाच्यो जावं बेबक्यांच्यो तिसर तांच्यांनी दवरलेली आहा. हें पळय हिंगासर एक बेबकी पाकलेली आहा आरशाक. सो वय खूब व्हडलो एक्वेरियम जेन्ना ती म्हणटा युरोपाचो लार्जस्ट इनडोर एक्वेरियम. सो सगळ्यान व्हडलो इनडोर एक्वेरियम म्हणटो जाल्लेंच आहा की भितर भोंवता भोंवता म्हणल्यार आपल्या एटलिस्ट तुमकां 3 ते 4 वरां लागताच हिंगासर भितर भोंवपाक सगळीं स्पिशीज पळोवपाक वा तांच्यांनी म्हणजे थोडे टिवीज दवरल्या त्या टिवीजांचेर व्हिडियो पळोवपाक थोड्यो वस्तू जाणा जावपाक टायम लागता. हिंगासर शाकां हाल्लीं आमी जेन्ना गेलीं त्या जाग्याचेर आमकां जायतीं शाक्स दिसतीं पडलीं. एक शाक गेलें ते वाटेंतल्यान आनी जायतींच हाल्लीं 10-12 मायजूय जाल्यार देव जाणा कोण मेजूंक बसता. आनी व्हडल्या कास्ताची शाकां तांकां पळोवन देखून भिरांत दिसता पळय ही व्हडल्या व्हडल्या कास्ताची शाकां तिसर हाल्लीं. वय
आनी तेच भाशेन बरीं धाकटुलीं ही नुस्तीं आसतात, पूण तीं सगळीं सॅपरेट दवरतात आं. व्हडलीं आनी धाकटीं नुस्तीं दवरिना ना जाल्यार व्हडलीं नुस्तीं धाकट्या नुस्त्यांक हान काबार करतलीं म्हणून तीं सॅपरेट सॅपरेट नुस्तीं सगळीं एकेका जाग्यांचेर तांच्यांनी दवरलेलीं आहात. हीं नुस्त्यांनी धाकटुलीं पूण पळोवपाक एकदम बरीं दिसतालीं, कलरफूल प्रिंट आनी पुरो तेंचेर कलरफूल आहलो. आनी हें जावन आसा एके भाशेची सी हॉर्स. नॉर्मली सी हॉर्स आसता ते इल्ले हे आसतात, पूण हीं सारकीं झाडांकूय हीं आमी म्हणटा हिंगासर झाडांच आसा, झाडांच आसा. जेन्ना ती मूव जाली तेन्ना आमकां ती गोमली की ती झाडां न्हू म्हणून, ती एक्चुली सी हॉर्स. आनी एकदम ब्युटिफूल ते दिसताले पळोवपाक. व्हिडियोन आमकां तुमकां तितले सांगूंक आनी दाखोवंक देखून जायना, पूण जेन्ना तुमी नॅचरली तेन्ना तुमी म्हणचेच ना की हे सी हॉर्स म्हणून, हे दिसता की झाडांच मूव जाता खंय म्हणून. हेच भाशेन आमचो अनुभव आमी आमच्या लागीं जाता तितलो तुमच्या वरी शेअर केलो. आनी जरी तर तुमकां हो आमचो व्हिडियो लायक जाला जाल्यार प्लीज आमच्या व्हिडियोक लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा. तुमच्या फॅमिली बराबर जावं तुमच्या इश्टा बराबर हाका शेअर करा. इतल्यान आमचो हो व्हिडियो आयज आमी काबार करता. आनी थँक्यू सो मच तुमी सगळ्यांनी आमकां इतलो सपोर्ट केलो. आमचो हे व्हिडियो तुमी पळयतात आनी ताका आमकां सपोर्ट करता, ताका लागून तुमकां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. इतल्यान आमचो हो व्हिडियो काबार करता. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू वेरी मच.